हेचेर दखल कित्याक घेना डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर निलेश काब्राल कित्याक दखल घेना? आनी बेगोबेगी जर हें निवळ केलें ना आनी डब्ल्यूआरडीच्या ऑफिसा कडेन प्रोटेस्टा बसतलो. आता आम्ही मेन कॅनलार पळय, हो कॅनल आसा पळय न्हू, ह्या मेन कॅनलाचेर आसाय आनी हेजे अजुनूय साफ सफाई केलें ना. हेजो ऑलरेडी टेंडर जाला आनी टेंडर जावन सुद्दां तेणें वेवस्थीत हांगा निवळ केलें गेलें ना आनी ताका लागून हेणी उदक सोडलां. तें उदक ब्लॉक जाता. आतां तें उदक खंय वचपाचें? शेतां वचपाचें गाय हें कोणा झाडां बेश्टी जंगली झाडां दिलां गव्हर्मेंटान? हां, हेचेर दखल कित्याक घेना डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर निलेश काब्राल कित्याक दखल घेना? ह्या उदकाची गरज ना शेतकऱ्यांक? हां, हेणी बेगोबेगी जर हें निवळ केलें ना आनी डब्ल्यूआरडीच्या ऑफिसा कडेन प्रोटेस्टा बसतलो. लेटर पळय मारून दवरलां. हें काम टेंडर कॉन्ट्रॅक्टरालें? गव्हर्मेंट हेंच सांगता कॉन्ट्रॅक्टरांक की अशे पद्दतीन निवळ करपाचें म्हणून? पळय, अजून पर्यंत सारको कॅनल निवळ जालें नासतना उदक सोडलेलें आहा. आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार न्हू, हांगा लोकांनी आपलो कचरो सुद्दां हाडून उडयल्लो आहा. मुखार तुका अशें आहा की अजून पर्यंत आतां 50% कॅनल निवळ करपाचो उरला आनी तरी पूण उदक सोडलां. PWD म्हाका दिसना सारकें पळोवन कोणूय काम केलें ना. उदक सोडून दिलें हेंच्यांनी. उदक पावनाका मरो. आमी काम केलें तितलो म्हळ्यार अर्द म्हळ्यार लोकांनी जो खंय आहा पळय तितलो म्हळ्यार निवळ केला. खंय लोकांक दिश्टी पडटा तितलेंच. हांगा भितर कोण येता पळोवपाक? ते कोण येना. हांगा तांकां खबर आहा कोण पावपाचो ना म्हणून. चुकून कोण पावतलो तुज्या आनी म्हाजो सारको. आतां पळय उशेल आहा पळय, उशेल रोयलां बाबड्या उदक ना. तेणें बाबड्या हालो बाजरी करून रोयला पण अजून पर्यंत उदक सारकें पावलें ना. हांगा तें कशें कितें चल्लां तें आमकांय कांय खबर ना. PWD कितें वर्क करता तो आनी मुखार हें रिजन कितें दितलें तें. WRDन खरें तर क्लीन करपा आसलेलें. दिसना की टायमार क्लीन जालें ना अशें. तेंगे सदांचेच तें कितें ना कितें रिजन घालतले हेजेर ना तेजेर घालतले. पर हें पळोवपाक गेल्यार न्हू हें अनरिस्पॉन्सिबल तेंगे काम आसा. अर्दवट काम केल्लें आनी अर्दवट काम करून ताणें उदक सोडलां. खंयचें तूं उदक सोडलां. आतां हें मुखार हें जें भरलेलें कोण काडटलो कचरो? शेतकाऱ्यान काडपाचो. आनी तुमी कितें करपाचें? आतां ते म्हणटा 2 करोड पास जाल्या म्हणून. 2 करोड खंय पास कितें केलां हें? हेज्या मुखार आनी भरपूर पॅचीस म्हणटा पळय तूं, ते सगळे पॅचीस भरपूर मारपाचें आहा. उदक पावपा थंयचे पयलीं हांगाच व्हडलें खुणकूल पडलेलें आहा. थंयच्यान उदक सेपरेट भायर सरता. आनी हें पळय हें आनी एक जाल्लें. हें पळय हें आमच्याच शेतकऱ्यान कोणी तरी तेन्ना एकदां खुणकूल मारून हें पावसान कितें केल्लें तें मागीर तेणें फातर बितर घालून सगळें पॅक करून हें करून दवरलां. कित्याक हांगा परत खुणकूल पडटा हांगच्यान उदक पास आवट जातलें. 30 वर्सां जालीं हांव ऊसय करता, शेतय रोयता, सगळें हें रोयता. तेन्ना हें कॅनलाचें उदक जें पळय आसा तें नोव्हेंबरान सोडपाचें. गेल्या वर्साक सेम प्रॉब्लेम. गेल्या वर्साक म्हाका 9 लाख रुपया लॉस जाल्लें आसा आनी हांवें ती फायल पयलीं एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट तशेंच काडा तांकां सगळें हाडून स्पेक्शन केलें उसाचो. एग्रिकल्चरान टोटली लॉस म्हणून रिपोर्ट दिलो कारण उदक नासून ऊस मेलो म्हणून. आनी तसोच WRD तेणी रिपोर्ट कितें केलो आमकां कळना फुडें आमी उदक बेगीन सोडलें म्हणून. पूण जेन्ना 1 म्हयनो पयलीं ऊस मरोन 1 म्हयन्या नंतर WRD जागी जाली. तशें अंदूय सेम प्रॉब्लेम. हांव WRDक आतां 2-3 फावटी गेलो. तशेंच म्हाजे बरोबर आमचे पाणी वांटप सोसायटीचे सेक्रेटरी प्रशांत गांवस देसाय हेय गेले. तेन्ना आमी विचारपूस करपाक गेले जाल्यार ते म्हणपाक 19 तारखेर उदक सोडटा. 19 तारखेर उदक सोडटा म्हळ्यार आमी तांकां विचारलें कॅनलच निवळ क्लीन केलें ना. कॅनलाक झाडां पडलीं आसाय आनी पोत्र आसा भरपूर आसा. कॅनल फुटलेलें आसा. वॉटरकोर्स लायन्यो बी निवळ केलें नाय. तेन्ना उदक सोडून खंय वयता काय म्हणून आयज तेणी सडनली उदक सोडलां. तें सडनली उदक सोडलां तें D1तल्यान उदक येता भरोन कॅनल 5 पॉयंट वयर येता. आनी जेन्ना म्हागेलो पळय 40,000 स्क्वेअर मिटर एकरीक आतां ऊस आसा. सेम प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. सुकोन काबार जाल्लो आसा. तेन्ना ह्या कॅनलाक D1तल्यान कॅनल भरों येता पूण हांगा पावतकीर उदक ना कॅनलाक. हें सगळें सुकोन कारण तेजें अशें आसा कारण कॅनल क्लीन केलें ना. कॅनलाक जो कॉन्ट्रॅक्ट घेयल्लो आनी जो सुपरवायझर हांगा येतालो त्या सुपरवायझरान विचारलें आतां हो केन्ना क्लीन करपाचो ना. तूं आमगे जेई तेणी कापेत घालपाक गेल्या म्हणून प्लास्टीक घालपाक गेलां. प्लास्टीक घालपाक गेलां तेणी कितें केलां लोकांक दोळ्या उदक लावपाक D1 शेळवण जो कॅनल आसा गवळा वयल्यान वयता
ताका थोड्या कडेन पाट प्लास्टीक घातला आणि ह्या कॅनलाक जे पळय आमी सदां प्रॉब्लेम आसता त्या कॅनलाक कांयच केलें ना, निवळ केलें ना, लायन वॉटरकोर्स लायन्योय बी सगळ्यो झाडां पाडां सगळें पालो बिलो सगळें पुरवोन आसा आनी हें उदक पळय जें सोडलां तें कोणा सोडलां, हे जें उदक सोडलां तें येई जेई हांगा पिवपा सोडलां काय सुभाष शिरोडकारा पिवपा सोडलां काय तेंगेले अशें बेवाशी दुकरांक आनी कोण भोवत्यांक सोडलां. हें आमकां जें उदक सोडटाय तें एग्रिकल्चरा सोडटाय काय आनी कोणा सोडटाय. तेन्ना म्हागेलें हांकां सांगपाची एक रिक्वेस्ट आसा, जें पळय कोणाक टेंडर दिल्लें हांव सगळें तेगेलें मुळा पासून RTI मागोवन सगळें बील सुद्दां बंद करतलो. तेन्ना इमिजिएटली ह्या कॅनलाचेर तुमी एक्शन घेवची आनी आमचें उसाचो पळय सुकला तेजी भरपाई लुकसाण दिवचें. कारण गेल्या वर्सा सेम तुमी लॉस केल्लें म्हाका आनी ह्याय वर्सा सेम जाल्ल्या सुभाष शिरोडकारागे उतरां फक्त ते मिटिंगे येयले म्हणटा भाशणां सांगता वयता आनी कांय ना, व्हडले लेक्चर दिता, आमच्या ऑफिसरांक तापयनाक म्हणटा. जेन्ना हें उदक सुभाष शिरोडकारान आतां खरोच जर तो हें आसा मिनिस्टर WRDचो जाय जाल्यार तेणें येवन हें इन्स्पेक्शन करचें आनी पळोवचें. नाजाल्यार आमी सरळ तेजेर अगेन्स्ट उलयतले आनी आमी आज ते हेका उपोशणां बसतले.